मोगाल भयणी भावानो, आयज सेवाधर्मीक वर्साचे निमण्या आयताराक आमी आसा आनी आयज आख्खी पवित्र सभा सोमी जेजू क्रिस्त सोपटा संवसाराचो राजा ही दोबाची परब संभ्रमता. तशेंच आयज आमी बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या परबेक नोवेना सुरू करता. आयचो विशय जावन आसा पवित्र स्नानाच्या दिसा शुभ वर्तमानाचेर परगटणार आमी. आयज आमी पयल्या वाचपान जेजू सोपता संवसाराचो राजा आनी ताचे राज शासनाचे हें आयकतल्या. तशेंच दुसऱ्या वाचपान जेजू स्वर्ग वयतात आनी मोगाल राजा म्हूण आयकतल्या. जेजू राजा आनी ताचे राज सर्गीचें हें आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा. बागीवन फ्रांसीस शावेराच्या आयच्या प्रेरणांक आमी आमच्या उतरां आनी कोरन्या वरवीं शुभ वर्तमानाचे पुर्बेवून परगटणार जावन ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आमकां माग. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमियान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज सेवा धर्मीक वर्साच्या निमाण्या आयताराक पवित्र सोभा सोमी जेजू क्रिस्त सोगटा सोर्वांचो राजा ही दोबाजीक परब सोमार रमता.
तशेंच आयज थावन आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक नोवेना सुरू करता. पयल्या नोवेनाक विशय असो घेतला: पवित्र स्नानाच्या दिसा थावन शुभ वर्तमानाचे परगोटणार आमी. पाप साहेब फ्रांसिस्क आपल्या आपोस्तोलीक शिटकावणेंत इवांजेली गावदियूम पवित्र स्नान घेतलोल्या दर एक वांगड्याक शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक जबाबदारी आसा म्हूण उगडास कोत्ता. पाप साहेब अशें म्हणटा: पवित्र स्नान घेतलोली पवित्र सोबेंत खंयच्याय पावंड्यार आसूं वो भावार्थाचे नोदरेन चोडूनय आसूं, सगळीं शुभ वर्तमानाची परगोटणारां. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर त्या काळा वेलो एक हुर्बेवंत शुभ वर्तमानाचो परगोटणार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या प्रेरणान आमी आमच्या उतरां आनी कोरण्यां वरवीं शुभ वर्तमानाचे हुर्बेवंत परगोटणार जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाची कृपा आमकां मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं आमकां देवान दर एकल्याक एक कार्य, एक जबाबदारी दिल्ली आसा. जेजूचे परगोटणी करूंक हें जेजूचें शुभ वतनां सगल्यांक परगोटूंक. आयज आमी किरीत भाशेन जेजू सगटा सर्वांच्या रायाची परब समोरपतना भगवान फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान हो सगटा सर्वांच्या रायाक मानून घेतलो आनी ताचें राज जावं ताची बरी खबर दुसऱ्यांक परगोटली. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना हेंच कार्य आमच्या जिवितान वळखून घेवन भगवान फ्रांसीस शावेरा भाशेन सगल्या मनशांक जेजूची बरी खबर परगोटलेली मनशां जावंक देवाची कृपा आमकां मागतना घडये जायती बावडी चुकल्यांत म्हणून ओळखून घेवया. जावं आमच्या उतरांनी जावं कन्यांनी जेजूचे राज विस्तारतली, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगोटतली मनशां जावं घडये चुकल्यांत आसतली. सगळे आमच्या असोक्त्यांची पातकाची दूख धरया आनी देवाची काकलुतीक उलो मारूंक आमी दर एकलो तयार जावया. आनी बोगसणेच्या मोनान सगलीं बरोबर म्हणया: हांव पातकी सरपद विधाड देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मोसुल्या मुसारून सांगता, मोरान चिंतून आनी थोड्यान विचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वाचून म्हाका सदांच हातवार मारी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सगळीं सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. Moja deva usoli ani shankita chaista sosali sobe spora deva vasagi charaya sopodveda deva mama amituka namaskar korta amituka dinvasta तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वंदता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकट्याच पुत्रा,
थोडी घडी बरोग इसरवया आमचे दोळे बंद करुया आनी जे ते साव जे मागणी हांव घेवन आयला ते बागून फ्रांसीस शाबराचे मोजडीन बाबार्थान बापाताई उबारुया. प्रार्थुया. सर पदवीधरा आनी सासणाचे देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सगळ्या सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रोसना सुपून एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळीं रोसना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासपोट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत आसलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतोण जावचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे बडोपकार जबाब. गावन जातलो. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोळाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालो ना तसो थीर केलाय. औरंबाक तावन तुजें शिवासन गोठ उबें आसा. सासणांक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. तुजें उतर कदींच हालो ना बदलना. संवसार सरसोर सर्वेस्परा तुज्या घरान फांगतली पवित्रताय. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मल्लो, संवसारांतल्या पातशायांचो पातशाय, त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली धुवन काडल्यांत आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकूळ आमकां केल्यांत.
ताका मोहिमा आनी पदवी सदां सर्वदा आमेन. हो पळयात कुपां बरोबर येता, सगळीं ताका तोपलात ती लेगून ताका पळयतलीं, आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव ओरोंब आनी शेवट. देवाचें उतोरें. देवाचे वडखाण. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां तयार करूंक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सगळीं Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सुदैव. आमच्या बापा दाविदाचे राज येता तें सुदैव. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. Sława pormore Jezu Chrystacie शुभ वर्तमान. Moja tuka somia. पिलातान जेजूक म्हळें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून परतीपाड केलो, हें तूं तुजेच ओस्तोंकी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हळें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल यादिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतीपाड केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडो ना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले, पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका म्हळें, म्हणटूच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां, स्वताक गोवाय दिवंक. जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Wakari tuka Krista. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमकां खुशाल जावंक दोन कारणां आसा. पयलें म्हणल्यार आयज सावन आमी बागेवन फ्रांसीस शावेराचे परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू करता. नोवेनाचो आयज पयलो दीस. तशेंच आयज पवित्र सभा जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राजा हाची दोबाजीक परब समोर ओंपता. आतां राजा म्हणटा तेन्ना आमकां गोरेक खास अणभव एका राजाचो ना आसतलो. लागशिल्ल्यान गोरेक तुवें आनी हांवें राजाक पळोवंक ना आसतलो, पूण जायते फावटी चलचित्रांचेर, पिक्चरांचेर, बुकांचेर आमी राजा कोण तो पळयला. आतां राजा म्हणटा तेन्ना आमच्या मनांत अशें एक चित्र येता आसतलें. राजा उंच सोदरेर बसला, नाजूक आंगोस्त्रां तो न्हेसला, बरें बरें जेवण तो जेयता. ताच्या हाताखाल जायते सेवक आसा. हुकूम तो घालता, हें कर, ताचे सेवक तें करतात. हो जावन आसा एक राजाचें जिवीत. हेंच दाखयता आमकां एक राजा कोण पळयतो. आतां जेन्ना आयची परब आमी समोर ओंपता तेन्ना जेजू राजा, जेजू एक राय
म्हणटा पळय तेन्ना जेजूची राजवटकी असलीच काय? आयच्या विशयाचेर भावा भयणीक आमी नियाळ करता आसतना शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक आमकां एक जोण एकल्याक कार्य आसा बावतिस्माच्या साक्रामेंतांतल्यान. आनी हें कार्य तर आमी साकार करतलीं जाल्यार जेजूची राजवटकी कितें आनी कसली ती समजूंक आमी भोव गरजेचे. एक ल्हानशी काणी उदाहरणांक तुमकां सांगता. एक खंय राजा आसलो आनी ह्या राजाक खंय एकूच मालगडो पूत आसलो. सांजेच्या वेळार खंय हो ताचो पूत रानांत शिकारेक गेलो. सांज जाली, रात जाली, ह्या प्रिन्स हो राजाचो पूत जो आसलो ताका कांय शिकारेक मेळोंक ना. हाकाच लागून परतो घरा येतालो तेन्ना रात जाल्ल्यान काळोख जाल्ल्यान वाट हो प्रिन्स जो आसलो तो सांडलो. आतां करतलो जाल्यार करतलो कितें? पयस ताका खंय रानांतूच एक खोप दिसती पडली आनी खोपींत खंय तो गेलो. खोपींत एक जाणटो मनीस आनी तिची धूव आसली. ह्या प्रिन्सानूय तांच्या लागीं मागलें, आयज एक रात तुमगेर रावूंक तुमी म्हाका दिवंक शकतात? आनी व्हडा खुशालकायेन खंय बऱ्यांतली बरी सेवा आपल्या लागीं घडटा पळय ते भाशेन तांणी ह्या राजाच्या पुताची सेवा केली. जेवण खाण गोडेक व्हडलें ना आसलें तांच्या लागीं. इल्लेशें शीत, इल्लेशें मीठ आनी कांदो तोंडाक लावपाक. हो राजाचो पूत इतलो इम्प्रेस जालो, ताच्या मनान हो कुटूंब गेलो. ताणें हूंय निशेव केलो, फाल्यां सकाळीं वचून हांव म्हज्या राजाक सांगतलो. दुसऱ्या दिसा सकाळ जातोच हूंय हो प्रिन्स हो राजाचो पूत राजा शिंगेलो आनी राजा कडेन म्हणूंक लागलो, राजा म्हाका एक बरें चेडूं मेळना आनी हांव त्याच चेडवा लागीं काजार जातलो. राजान हूंय ताका विचारलें, खंय आसा तें चेडूं, दाखय म्हाका, खंयच्या राजाचें? आनी हो प्रिन्स हूंय म्हणूं लागलो, हें चेडूं खंयच्या राजाची क्वीन न्हू, प्रिन्सेस न्हू, हें गरीब गरीब चेडूं. आनी राजा म्हणूं लागलो, हांव तुका ताच्या लागीं काजार जावंक केन्नाच दिवचो ना. राजान हूंय आपल्या चेड्याक 2 ऑप्शन्स दिले. ताणें हूंय ताका सांगलें, पळय आयदर तूं त्या खंयच्या एका बऱ्या कुटुंबांतल्या चेडवा लागीं काजार जा, नाजाल्यार ही राजवटकी सोडून त्या चेडवा लागीं तूं काजार जा आनी तूं वच. म्हाका तुका म्हजो पूत कसो आनी घेवंक नाका, असली लॉज म्हाज्यान भोगूंक जावची ना. इश्टानो, ह्या प्रिन्सान हूंय दुसरें ऑप्शन चूज केलें. सगलें आपल्या लागीं आसलें नासलें, जे नांव आसलें, जे तुडू आसलें, जी गिरेस्तकाय आसली ती सोडून दिवन कुया चेडवा लागीं काजार जालो. सादें जिवीत खंय तो जिवंक लागलो. काय बरी काणी न्हू भावा भयणीनो, काणी. पूण होच मोग जेजून तुजे आनी म्हजे थंय दाखोड केलो. ही काणी न्हय, हें सत. भावा भयणीनो, मोग जावन आसा बुन्याद जेजूच्या राजवटकेची. हाचेरूच ही सगली ताची राजवटकी दवरलेली आसा. आपल्या बापाच्या शिवासोणार सांग देवोन तो तुज्या आनी म्हज्या पासत ह्या संवसारांत आयलो. एक गुरू जावन आपलो मोग ताणें शिसाचे पांय धुवन दाखयले आनी तुज्या आनी म्हज्या मोगा पासत ताणें खुर्साक वेंग मारली. भावा भयणीनो, हो जावन आसा तो माज. हो मोग जावन आसा जेजूचे राजवटकेचो माज. आनी हीच आयची वाचपा आमकां सांगता. आयचे पयले वाचप भावा भयणीनो, दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. आतां देवाची पोरसां इस्रायल पोरसां. ही इस्रायल पोरसां स्वतंत्र पोरसां नासली. कोण ना कोण ह्या इस्रायल पोरचेचेर हुकूम चलयतालो. पयले इजिप्तकार, मागीर आसिरियन्स, मागीर बेबिलोनियन्स, मागीर पर्शिया. आनी आयज जेन्ना दानियल प्रवाद्यांतले पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां तेन्ना ग्रीक तांचे राजवटकी चलयताले. हे ग्रीक आसले पळय
ते सोपेपणी हे इस्रायल पोरचेक आपलो धर्म पाळूंक दिनासले. जायते त्रास, जायत्यो आडकोळी. ग्रेक जे आसले ते चिंताले आमच्या लागीं सगली नॉलेज आसा, सगली जाणवाय आसा, आमकां आनी कोणाची भिरांत. ह्याच संदर्भान दानियल प्रवाद्याक हे दर्शन फावो जाता. उंच सोत्रेर उंच शिवासणार एक राजा आसा आनी ताचो पूत हुकुमत चलोवंक आपल्या हातांत सगलीं राष्ट्रां ताच्या हातांत आसा म्हूण हें दर्शन ताका फावो जाता. आयज नदर मारुया, खंय आसा ग्रीक, खंय आसा तांची राजवटकी. पूण भावा भयणीनो, जेजू सोगता सर्वांचो राजा हे आयज तूंय सोत मानता, हांवूय सोत मानता. जेजू तुज्या जिविताचो आनी म्हज्या जिविताचो राजा म्हूण आमी वळखून घेता. आयचे दुसरें वाचप, प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें वाचप. आतां हातूंत देवाची पोरसां जावन आसा जेजूचेर पातयेतेली पोरसां. हातूंत तूंय येता आनी हांवूय येता. आतां भावा भयणीनो, ह्या काळार न्हू रोमकार पावरफूल जालोले आनी डोमिशन हो रोमाचो सीझर क्रिस्तांवांक न्हू सिस्टमॅटिकली पर्सिक्युशन, पिडापीड दितालो, मारून उडयतालो. ह्या काळार जायतीं जाणांक मार्तीरपण सोंसचें पडलें. आनी ह्याच संदर्भान आयचें वाचप. ओ डोमिशन म्हणटालो आपूण तो ओरोंप आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा. म्हाजी पुजा करात. देऊस ए डोमिनूस नॉस्टर. आपूण तो राजा, आपूण तो देव, म्हाका धूप भेटोयात, म्हाजी पुजा करात. आनी भावा भयणीनो, आयच्या वाचपान जुआ आपल्या दर्शनान आमकां सांगता आल्फा आनी ओमेगा डोमिशन न्हू वो कोणूच राजवटकी चलयता तो न्हू. तांची राजवटकी घोडेक आयज कालची, सदां काल ती उरची ना. सदां काल उरतली ती एकल्याचीच, जेजू क्रिस्त राय. आनी ताकाच आमी नमस्कार करता, ताकाच आमी आमचो राय म्हूण वळखून घेता. जाल्यार बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान पिलाता सोरशी जेजूक हाडटात मोरनाचें फॉर्मण मारूंक. पिलाताक सगलो हुकूम आसलोलो, ताका सगलो रायट आसलो, रोमाचो नितीदार तो आसलो. मोरनाचें फॉर्मण फकत पिलातानूच दिवपाक जातालें. हाकाच लागून जेजूक पिलाता सोरशी हाडटात. पिलाताक पळून वचूंक ना जेजू देवाचो पुतवो कोण पळय तो. ताका फकत इतलेंच पडलेलें आसलें, इज जिजस अ किंग. ताका लागून तो विचार करता जेजूक, तूं जुदेवांचो राजा. आनी जेजू ताका सांगता, हांव तर जुदेवांचो राजा आसलो जाल्यार म्हजे शिपाय आसतले आसले ते म्हाका तुज्या ताब्यान करूंक दितले आसले. हांव राजा खरो, पूण तूं समजता तसलो राजा न्हू. हांव दोनीपण चलोवंक संवसाराचेर येवंक ना, मनशाचेर तांच्या काळजांचेर दोनीपण चलोवंक आयला. हें पिलात आनी जुदेव लोक वळखूंक विसरलो. बाबा भयणीनो, हेंच तें हांव तुमकां सांगतालो. हो मोग जो आसा ही बुनयाद जेजूच्या राजवटकेची. जेजू फूट घालूंक, वॉर करूंक, वाद विवाद करूंक ह्या संवसारांत येवंक ना. पुरतेंच जाल्यार हो मोग तो आमचे सवे वांटूंक आयला. आनी होच मोग ताणें खुर्सार मरून तुज्या आनी म्हजे पासत दाखोवन दिलो. जाल्यार हेंच करून आमी आमच्या जिवितान कितें घेवंक जाता काय? भोव थोड्यो वस्तू भाव भयणीनो तुमचे ओटयेंत उडयता. आयच्या विशयाचेर आदारून तुमच्या कडेन फायद्याक पडटल्यो. आतां पळयात भाव भयणीनो, पवित्र स्नाना वरवीं न्हू आमी देवाची भुरगीं जातात, पवित्र सभेची वांगडी जातात. अशें म्हणटा आसतना एक कुटुंब, एक पोरसा आमी जातात. एक सारकेलो मोग जेजून आमा सोमेस्तांचो केलो. उमक्याचोच मोग करूंक ना, तिंकाच ताणें स्पेशल एटेन्शन दिवंक ना, सगल्यांक दिलें. खुर्सार मेलो त्याच लोकां पासत न्हू, सोमेस्तां पासत. जाल्यार तूं आनी हांव ही स्पेशल रेजर्वेशनां, ही स्पेसिफीक थोड्यांकूच बरी करप, थोड्यांक बरी करप न्हू. कित्याक काय? मोग कोता एक कुटुंब कसो तूं मानून घेता, पवित्र सभा एक कुटुंब कशी तूं सत मानता जाल्यार सगल्यांक आमी एक सारकी लेखूंक जाय. हो मोग सगल्यांक एक सारको आमी दिवंक वावरुया.
दुसरी वस्त भावा भयणीनो, आयज आमकां शुभ वर्तमानाचे परगोटणार जावंक आयचो विशय आमकां उलो करता. हें आमचें कार्य, सोत आमी मानता आमचें कार्य तें. पूण हें शुभ वर्तमान तो तूं आनी हांव परगोडटलो जाल्यार हें शुभ वर्तमान कितें तें तूं आनी हांव पयलें जाणा जावन घेवंक भोव गरजेचें. लाती भाशेन न्हू अशें एक सांगप आसा, अशी एक म्हणणी आसा, नेमोदात वाद नॉन आबेत. म्हणजे जी वस्त म्हजे लागीं ना ती हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जायना. तेच भाशेन शुभ वर्तमानाची वळख तर तुका आनी म्हाका ना, दुसऱ्यांक हांव कितें शुभ वर्तमान शिकयतलो काय? बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानाची शिकोड पवित्र पुस्तकांत आसा. पवित्र पुस्तक आमच्या लागीं जोण एकल्या लागीं आसा, आमच्या फॅमिलींत आसा. वाचता काय आमी पवित्र पुस्तक? वाचता काय? शुभ वर्तमानाची जाणवाय आमी घेता काय? ती चाल आमी आपणायता काय? मिसांत दर मिसांत देवाच्या उतराची मोडणी जाता. पाद्रीचो यादनिकाचो आमी शेरमांव आयकता. हो शेरमांव आमी आमच्या जिवितांत आपणायता काय? हो विचार आमी करूंक जाय. हेंच केल्यार हांव खात्रीन सांगता बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानाची परगोटणारा आमी जरूर जातली. आनी निमाणे सुवातेर बाबा भयणीनो पळयात, म्हाका अभिमान भोगता जायतीं जाणां तुमचे मदली हें देवाचें उतर आयकतात, शुभ वर्तमान आयकतात, तुमी मानून घेतात आनी तुमच्या चालत्या जिवितांत ते पाळटात. बरें दिसता पळोवंक बाबा भयणीनो. शुभ वर्तमान दुसऱ्यांक परगटप म्हणजे उतरानूच परगटप न्हू, आमचे चाली रितींतूय ते आमी परगटूंक जाता. पूण बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमचें धोरण अशें जालां. जायते फावटी घोडेक आमी सगळे भाशेची मागणी करता. मिसांत वांटो घेता, नोवेना करता, तेर्स करता, लादायनी करता. हाचो फळ दिसून येता काय आमच्या जिवितांत? आमकांच आमी विचार करुया. दिसून येना जाल्यार खंय वांकडें आसा तें आमी पळोवंक गरज. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत करता न्हू, जाणो जावन घेयात, हांव जेन्ना बरी कोरनी दुसऱ्या सवे करता तेन्ना दुसरो कोणूय घोडेक मनीस आसतलो जो तुका आनी म्हाका पळयतलो. हें जावन आसा तें परगटप शुभ वर्तमान, न्हय उतरांनीच पूण आमच्या कोरनांतल्यान. बाबा भयणीनो, आयज पयल्या नोवेनांत आमी आसा. सान फ्रांसीस शावेर आयज आमकां चोण एकल्याक नमुनो शुभ वर्तमान परगटोवंक जेजूचें. अशें म्हणटात न्हू बाबा भयणीनो, वेल्थ इज पावर, नॉलेज इज पावर. सान फ्रांसीस शावेरा कडेन दोनूय वस्तू आसल्यो, पूण जेन्ना जेजूची वेंग, जेजूचो मोग ताणें अणभवलो, सगल्याक ताणें ना म्हणून तुका आनी म्हाका हें शुभ वर्तमान परगटूंक तो आयलो. तुका आनी म्हाका एक व्हड नमुनो जावंक पावलो. आयज हेंच करूंक, शुभ वर्तमानाचे अखंड परगटणार जावंक आमकां सोण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया. सगळीं आमी उबी रवया. सगळीं आमी बाबार्दी आनी आमी उद्गारता जावं आमचो बाबार्थ आयचो कालचो न्हय, पूण भगवान फ्रांसीस शावेरा सारको होच बाबार्थ जिवाळ करून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवा, सर्वोद्विधार हे बापा, सरकार आनी विघ्नचार रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पिता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं करवी समावलो, आग्वार मारी थंय जल्मलो, हॉस्पिटलांत ताणें ताका खूब सोंसले, ताका कुडसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्वोद्विधार त्या बापाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तांचे वेळ मेल्ल्यांची मजबी करूंक येतलो सतमंता पवित आत्म्यान कातोलीक पवित सभेक भक्तान सेकतात पात तुजे मोगसणे कुडीचे शांतपण सासणाचे जिवीत आमेन. हे वेळार तेच बघून फ्रांसीस शावेराचे मोसरीन की आमची मागणी की आमची गोडसो बापा थंय बाबार्थान उबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबांनी यादनिकांनी आनी मोतव्याशांनी दिल्ल्या आपोवण्याक विस्वाशी रावून पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजू क्रिस्त सोगता सर्वाच्या राजाक आनी ताची तत्वां हुर्बेन पोरगोटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी समाजांत स्वता निती आनी शांती खातीर वावरून दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक बरे नमुने ते जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. पवित्र स्नान घेतलेल्या दर एका वांगड्यान आपली जबाबदारी वळखूंक आनी उतरां आनी कोन्या वरवीं शुभ वर्तमानाचे हुर्बेवून पोरगोटणार जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सगळ्या लोकांनी सोमी जेजूक आपल्या जिविताचो दोनी आनी राजा करूंक आनी ताच्या राजाच्या तत्वां प्रमाणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सोंपून गेल्ली आमची भाव भयणी ह्या वर्साक भागवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांचे दबाजीक दाखोवणेक आमचे मोदें नात. तांकां सासणाचो विसो क्रिस्तरायाच्या सर्गीच्या राजान फावो जावंक बापा लागीं मागुया. थोडी कोडी बरोगी श्रवया आमचे दोळे बंद करुया. आमच्या काळजान आसलेली दुसरी गुपी चित्न मागणी ओगेपणान देवतांक उबारुया. भो सर्गींच्या बापा खालतिकेन बाबार्थान विस्वासान केल्ली आमची मागणी आयकून घे आनी दिसपट्ट्या जिवितान ही जिविताची यात्रा चलतना आमच्या उतरांतल्यान आमच्या कन्यांतल्यान तुज्या राजाचे गवय आमी जावं तुकाच आमी परगट्टलीं जावं भगवान फ्रांसीस शावेराचे मोसरीन तुजी मोसत करूप आमकां दरकल्याक फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. Amci casa, tu casa,
म्हजे मुखार भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, पातकाचें बोगसणें सोडून सगल्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडली. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणांचे देव, सर काळी आनी सर थंय आमी तुका देनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांची जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान मागून केलय सासनाक याज्ञेक आमचो आनी एकलोच राय सर रचनेचो शांतीची तो निर्मळ बोली खुडसार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशेकुळाची सोडवण सोपादली. सगले रचनेक आपल्या अधिकाऱ्या खाल हाडूंक एक सासनीक आनी राजकी राज तुजे मोहिमेक ताणें वपून दिले. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोड दरबारां सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीं गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमयांची जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका देनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेस्परी शवन सतूस ताणें कालच घेतली. तुका नवें दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पिया. ही म्हज्या रोगताची कालच. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें मोगसणी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोरात. Bavarta sagut porgotoya. Amen.
मनाचो आनी पुनर्छानपणाचो मी भक्तीपणी उड्यास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर भिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका रीण वाचता आनी जेजूची कुडान रोखो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन चुजे भाग्योन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो करूं. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवे त्याचे सुसंगता त्याचे सुथाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. भगवान फ्रांसीस शावेरान जेजून शिकयल्लें मागणें करूंक जायत्या सणांक शिकयलें आसतलें. हेच मागणें बाबा थंय उबारून आनी सदांच आमच्या जिवितांतल्यान ताका भगवान फ्रांसीस शावेरा भशेन ताचे राज विस्तारतली ताका पोरगोडटली जावं हीच मोसत आमकां दरेकल्याक मागून सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो विक्रास आयज आमकां दी आनी आमचे स्कुलल्या मोक्षता तशी आमची पातकां मागोस आनी नेमकां तान्ने पळय दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुडय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धुमदुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो चेयताय आनी रासभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. जेजू क्रिस्त तुजी कुडान रोखत आमी शेवंक वेता. ती आमचेर सोडटी आनी खास ताडीन आसूं पूण तुजे काकृतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं.
बघून फ्रांसीस शावेरान भावार्थ धरलेलो आनी भावार्थान ह्या आमच्या रायाक आपल्या जिवितांतल्यान आपल्या कन्यांतल्यान परगुटलेलो तो जेसू ह्या वेळार तुज्यान म्हज्या काळजान ह्या उंड्या रुपान येवंक आशेता. नितळ काळजान भावार्थान जेजूक आपल्या काळजान शेवतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कोम्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडें करून उबी रावन कोम्याव घेवचो. कोम्याव शेवल्या उपरांत तुमी बसचीं. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मामध्ये जाणी बावतीन संस्कार घेतलेले आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारेवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बावतीन संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Festa
जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासूया. सगळीं आमी उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सोमी जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाचीक परबे दिसा अमोल जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तें जिवीत सासनाक वैभवान सर्गीताच्या राज्यान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट सोमरमलोल्या फादर रोनाल्डो फेर्नांडीस ताका आनी बलिदानान वांटो घेतल्या आनी प्रवचन केल्ल्या दियांग शेल्डन डिसोजा हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायन पोंगोडाक आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोयेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ हे परी. सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजचें 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडल घातलोलें आसा थंय वचून तें करूं येता. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजचे 3 ते 6 पर्यंत. आयज खेरीज दुसऱ्या भासांनी मिसां जातलीं ती म्हणल्यार तामील भाशेन सकाळीं 11 वाजता, मल्याळम भाशेन दनपारां 12:15 आनी हिंदी भाशेन आमच्या मायग्रंट्स भावा भयणांक 2 वाजता. तशेंच आयच्या दिसा CCBI पास्टरल प्लॅन 2024-2033 अलॉंग विथ DCBA हाची उदकावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर कोत्तोल्या. सगळ्यांक आमंत्रण आसा. आयज 5 वरांचे मीस भेटयतात सोसायटी ऑफ पिलार तांच्या वर्सा वळीची रोमारीचे मीस. फाल्यां अलेक्झेंड्रियाची बागयोन कातरिनाची परब आमचे से कॅथेड्रल तिका भेटयल्या. परबेचे मीस 9:15 वरांचेर हांगासर जातलें. तशेंच चोत्राय दवरची फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर मीस आसचें ना. नो मास एट 11 AM. नोव्हेंबराचे 26 फ्रेंच भाशेन मीस आसतलें सांजे 2 वरांचेर. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवीधर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भगवान फ्रांसीस शावेराचे मोजरेन ते आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे अकोंड परगोटणार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे वळखार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे गाली सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सोर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वकाणटा. आमेन.
तुमचे मदें कोणूय आपकुशेन फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार वो फुलां खातीर फूल नापागळी दिवंक सोदता जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्यो खाजगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काची वचून ती तुमी दिवची. तुमचे मदलो कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून रोखडेंच कळोवचें. बागयोन फ्रांसीस सावेराच्या रॅलिकाचो उमाव 2 दिसा सकाळीं 7 ते सांजचे 6 पर्यंत चालू आसतलो. नोव्हेनाच्या पयल्या दिसा तावन सातोळ्याच्या दिसांनी सांजेचे 3:30 वरांचे मीस आमची आज डायसिसची काती डायसिसन बॉडी भेटयतली. आमची व्हॉलेंटियरां नोव्हेनाची बुकलेट घेवन आसात. तुमकां जाय जाल्यार तुमी त्यो घेवंक येता.